गाडयो 1000 ते 1500 गाडयो येता आनी 1000 ते 1500 गाडयो वयता। एक मेन म्हणजे विचार करपी गोष्ट कितें म्हटल्यार आतां ट्युरिजम फक्त आमचे ट्रान्सपोर्ट इंडस्ट्री रावपाले म्हणून न्ही, फाल्यां ट्युरिस्ट सुद्दां गोंयचे भितर बाय रोड येता। जर मोले जर काडले जाल्यार तांकां पेडणे वचपी पर्यंत हायवेचेर तांकां खंयच सुलभ शौचालय जावन एक नेचर कलेक्शन करपाक तांकां सुविधा ना। खंयच्या खंय गाडी उबी करपाक आनी ते 2 मिनटां खातीर जे पळय नेचर कलेक्शन करपाक जाय तेज्या भितरूच कोणें हाडून फाटल्यान गाडी मोकली कितें एक्सिडेंट जालो असलें बारीक सारीक काम जाता। आनी जे नॅशनल परमिटचे गाडयो जे आसता पळय ते दीस रात चलोवपी गाडी म्हणजे रेस्ट नासतना दीस रात चलोवपी गाडी। जर तांकां आमी खंय तरी एक रेस्ट एरिया म्हणून खंय तरी रस्त्याक ज्या जाग्यार म्हणजे गव्हर्मेंटचो जर जागो आसा तर त्या जाग्यार एक रेस्ट एरिया म्हणून तांकां दिवन सुलभ शौचालय सकट तांकां जर दिलें जाल्यार थंय गाडयो पार्क करून रेस्टिंग तशें अर्द वरा खातीर वरा खातीर रावन तेंचें जेवण खाण तेंचें रेस्ट करपा खातीर आनी नेचर कलेक्शन करून पिवप वचपाक तांकां म्हणजे कांय अडचण नासतना करपाक जाय। जर रस्तो परिस्थिती चडशें कितें जाता तांकां कोणाचें न्हीद मेळना न्हीद कंप्लीट जायना त्या टायमार ते बारीक विशय ते एक्सिडेंट तशें तेंचे जावपाचे चड चान्सीस आसा। त्या खातीर म्हाका एक मागणी इतलें बाकीच्या स्टेटांनी आमी पळयल्यार जशें कर्नाटका जावं जावं महाराष्ट्रा प्रत्येक 20-25-50 किलोमिटराचें सुलभ शौचालय म्हणून गव्हर्मेंट सेपरेटली बांदून दवरलें। तशें कितें आमचे गोंयचे भितर एक हें जालें जाल्यार जे आतां ह्या कितले एक्सिडेंट जाता ते आमी बारीक एक्सिडेंट ते टाळूं शकता। कंपनी कडेन खरें तरी गव्हर्मेंटान जेन्ना कंपनीक जागा दिता आसतना कंपनीक कंपल्शन करपाक जाय की तेंचे स्वताची पार्किंग आसता कमीत कमी एक 20 गाडयांची 25 गाडयांची। पूण कंपनीची परिस्थिती अशी आसता तेंच्यो स्कुटरी आनी कारी प्रायवेट तेंचे स्टाफ आसात तेच पयलीं भायर दवरता मेन रस्त्यार। आमकां तर ते पार्किंगाक केन्ना अलावूच करिना। आमच्यो ज्यो गाडयो येता त्यो सदांच सकाळीं लोडाक गेले जाल्यार त्यो सांज पर्यंत लोड जायसर त्यो रस्त्यारच आसता कारण कंपनी पार्किंगच अलाव करिना खंयची। ट्रक टर्मिनल फोंडें जायत। ट्रक टर्मिनलाची आमची मागणी आसा। ऑल देशभर जी आसा देशभर ट्रक टर्मिनल जाल्ली आसा। प्रत्येक जिल्ल्या तालुका लेवलाचेर ज्या जाग्यार इंडस्ट्री आसा थंय थंय ट्रक टर्मिनल ऑलरेडी आसा। पूण गोंयांत ना। गव्हर्मेंटाची स्किमूय आसा पूण गोंयांत ना। गोंया आज पर्यंत खंयच ट्रक टर्मिनल जावना। आमची मागणी तीच आसा की आमकां बरे पैकी ट्रक टर्मिनल ज्या जाग्यार टॉयलेट फेसिलिटी बाथरूम फेसिलिटी उदकाची फेसिलिटी आनी आमची ऑफिसां घालपाक जागो इतले सगळे जर एक कडेन येयत बरे पैकी ट्रक टर्मिनल जावचें। The voice for Goy.